नमस्कार. आयच्या येडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पणजे महानगरपालिकेच्या निवडणुकीचो जोर जसो वाडटा तशें वातावरणय मातशें गरम जावपाक लागलां आनी पॅनलाय डिक्लेअर जाल्यात. 2 मेजर पॅनल जी आसात तांकां सिरियस कंटेंडर्स म्हणून पळयतात. ती दोनी आतां म्हाका दिसता कंप्लिटली चित्र स्पश्ट जालां कोण खंय कॉन्टेस्ट करता तो. आनी त्याच बरोबर आमचे अशे गेस्ट आसात म्हाका 2 मुहूर्त एकदम सादपाक मेळटात. एक म्हळ्यार CCP इलेक्शनाचो आनी दुसरो ते आमदार जावन तांकां 1 वर्स जालां सारकें ते पणजेचे आमदार सिद्धार्थ बापूकर. स्वागत तुमचें. फर्स्ट कॉंग्रॅच्युलेशन्स. 1 वर्स जालें. व्हेरी फ्रँकली एक नॉर्मल मनीस आसप आनी आमदार जावप हो जो जंप आसता आनी तो अनएक्सपेक्टेड जंप आशिल्लो. तो अनएक्सपेक्टेड जंप जावन आतां 1 वर्स कंप्लीट करप जालें. स्थिरावलो रुळो त्या आमदारके भितर काय अजून टायम लागतलो? जितलो न रुळटा तितलो बरो. म्हाका दिसता खंयच्याच गोष्टीची म्हणजे shouldn't be addicted to power or anything else. Now, I frankly believe in that. म्हाका दिसता I stay as a common man, that is the right thing. हांवूय जमनीर उरतलो, लोकां मदीं उरतलो, लोकांची समस्या मेन म्हणजे जाणा जातलो. ना जाल्यार खंय तरी आमदार जालो म्हणटकीर तकलेक गेल्यार इट इज नॉट गूड. एक गजाल जाणवता की जबाबदारी जी आशिल्ली पयलीं पक्षाचें काम चालू आशिल्लें, इवन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कामां चालू आशिल्लीं, अँड नाव फ्रॉम दॅट टू पक्ष एडमिनिस्ट्रेशन आनी लेजिस्लेशन, ह्यो 3 गजाली. वॉट इज द डिफरन्स दॅट यू आर सीइंग? डेफिनेटली एक म्हणजे वर्कलोड वाडलो. पयलीं ऑर्गनायझेशन पळयतालो आनी एक विशिश्ट जबाबदारी आशिल्ली. आतां असेंब्लीचो लोड येता, शिकचें पडटा, खुबश्यो गोश्टी आमी थंय प्रश्न विचारता, डिबेट करता, ताजे फाटल्यान भरपूर अभ्यास करचो पडटा. सो तो एक एडिशनल आयलो आनी प्लस एडिशनल आयल्या म्हणटा ते लोकांचे प्रोग्राम्स म्हणजे जे ऑफिशियल प्रोग्राम्स आसतले आनी बाकीचे सगळे प्रोग्राम्स अटेंड करपाचे म्हणजे पयलीं नाशिल्ले ते एक एडिशनल अशें एक टायम घेता. अशी परिस्थिती भितर 1 वर्स कंप्लीट करतना मातशें सू जावन बसपाक मेळना. रोखडीच पणजेची महानगरपालिकेची निवडणूक. हाव आर यू लुकिंग एट इट? वील गो इनटू द डिटेल्स लेटर. बट पॅनल डिक्लेअर करतना दिस इज नाव कम्प्लिटली हॅपनिंग अंडर युअर लिडरशीप. पॅनल डिक्लेअर करतना कितें प्रॉब्लेम जाला? आमी भरपूर गजाली आयकल्यात की आनीक जेन्ना महानगरपालिकेची निवडणूक आसता तेन्ना एक वॉर्डा भितर 2 कंटेंडर्स आसप स्वाभाविक. कितले त्रास जाले इनफायटिंग्स कंट्रोल करपाक आनी आतां जाग्यार पडल्या इनफायटिंग? म्हाका दिसता मिडियान आमचे म्हाका दिसता कितलेशेचदा पॅनल डिक्लेअर केले, फाटीं घेतले, आनीक डिक्लेअर केले. खंय तरी पक्षान सगळ्यांक एम्बिशन्स आसता अँड दॅट इज बट नॅचरल. आसपाकूय जाय. आमचे कार्यकर्ते केपेबल आसा आनी त्या केपेबल कार्यकर्त्यां मदीं एक कॅन्डिडेट चूज करप इज डेफिनेटली अ व्हेरी बीग टास्क. आनी आमी जे वावुरता, आमी भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते जे वावुरता एक कुटुंब म्हणून वावुरता. सगळे जाय एकठांय मेळून काम करता, हांसून खेळून काम करता आनी तातूंतल्यान आमचे बरोबर एक नातें जुळटा. म्हणजे कार्यकर्तो प्रत्येक कार्यकर्त्या कडेन एक जवळचो मित्र असो पळयता. हातूंतल्यान आमकां एक डिफिकल्टी तयार जाता की कोण कॅन्डिडेट जावचो. सो आमी थोडेशे एक प्रोसेस फॉलो करता. म्हणजे प्रत्येक कार्यकर्त्याक विचारता, लोकांचे ओपिनियन घेता. खुबशे आमचे बरे मागपी आसा तांकां विचारता. आतां जसो तूं आसत तुकाय आमी विचारता बाबा हांगा कशें गेल्यार कशें म्हणजे तुजो एडवायस कितें आसतलो. आनी हे सगळे फॅक्टर्स घेवन आमी आमचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करता. हातूंत नॅचरली वेळ थोडो जाताच. आमचो एक प्रोसेस आसा फॉलो करपाक आनी आमी तो थरली करता. अशें न्ही की आमी आर्बिट्ररी कोणाक सिलेक्ट केलो, फाल्यां चेंज केलो, ताका परत हाडलो, अशें जायना. म्हणून ताका वेळ लागता आनी हो वेळान आमी ते सारके स्टेप बाय स्टेप आमी कॅन्डिडेटूय डिक्लेअर केल्या. बरं, एक गजाल जाणवता की अशी जेन्ना प्रक्रिया जाता तेन्ना कांय जाण दुखावतात आनी जेन्ना ही अशी निवडणूक सारकी विधानसभेच्या 1 वर्स पयलीं आसता तेन्ना अशी दुखाविल्ले मनीस जे आसतात ते परवडना. हांव आनी एक तुजे कडेन फॅक्ट दवरता. मे बी तुमच्या नोटिसेक येवन आसतलो. पणजे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून म्हाका दिसता आमी सलग वर्सान वर्स आमी इलेक्शनां करता. तुमी 2011 घेया CCPचें इलेक्शन, 2012 आमचे मनोहर भाईचें इलेक्शन, 2013 एकच एक्सेप्शन आसलें, 14 आमचे नरेंद्र मोदींचें इलेक्शन, 15 म्हजें स्वताचें इलेक्शन जालें, 16 आमी आसा, 17 परत इलेक्शन. सो पणजे ही एक कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा जी सतत वर्सान वर्स एक इलेक्शन फेस करता. वर्साक 5 इलेक्शनां फेस केल्या. 7 वर्सांक 6 इलेक्शनां.
फुडल्या वर्साचे फुडल्या वर्साचे 7 वर्सांनी इलेक्शन जालें आनी म्हाका एक बरें दिसता की जो लोकांनी भारतीय जनता पक्षाचेर विश्वास दाखयला म्हणजे 2011 जी आमची मताची टक्केवारी आशिल्ली जो आमकां लोक सपोर्ट करताले 2012 वाडली 2014 परत वाडली 2015 डेफिनेटली वी मॅनेज्ड अराउंड 65% प्लस वोट्स आणि हे सतत वाढत गेल्या. मनोहर भाईजी जर तुम्ही 1992 जर कारकीर्द सुरू करताना जर जी मताची टक्केवारी आशिल्ली आणि जी तांची आतां आसा म्हाका दिसता डेफिनेटली देर इज लोकांचो हो विश्वास संपादन करप असो इजी जावना. 20 वर्सांचो जो प्रवास आसा मनोहर भाईचो आसत आमी सगळे कार्यकर्त्यांचो आसत म्हाका दिसता आमी एक सगळे कुटुंब म्हणून सगळे बरोबर गेल्या अशी परिस्थिती लोकांकूय बरोबर घेवन गेले. अशी परिस्थिती भितर बाबूश मोन्सेराताचे पॅनल नाव दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम दॅट इज हॅपनिंग. हाजे पयलीं बाबुशान चलो पणजी म्हणिल्लें सामकें बिटर कॉन्टेस्ट जाल्लो 2011 भितर. म्हाका याद जाता की द टेम्पर्स वर टू हाय दॅट टायम आनी ती सामकी प्रतिश्ठेची निवडणूक जाल्ली. आज परत तें जाता. हाव आर यू लुकिंग एट बाबूश मोन्सेरात एज अ फॅक्टर इन पणजी आणि हीज पॅनल? हांव खंयचोय प्रतिस्पर्धी आसा आय कन्सिडर हिम एज अ वर्दी ओपोनंट. द ड्यू रिस्पेक्ट शूड बी गिवन टू द ओपोनंट. आमी पळयलें आतांच हांवें म्हणिल्लें की 2011ची निवडणूक आसत 12 आसत 14 आसत 15 आसत आमी लोकां फुडें गेले. लोकां फुडें आमी आमचें कार्य दवरलें. आमचे संबंध आमचे जे कार्यकर्त्यांनी जे एस्टॅब्लिश केल्ले लोकां कडेन तांच्या माध्यमांतल्यान आमकां लोकांनी सतत पाठिंबो दिलो आनी कितली भितर जावं हें आमी सदांच जैतवंत जावन हातूंतल्यान भायर सरल्या. लोकांचो आमचे कडल्यान पाठिंबो आसा. एक गजाल आसा की बाबूश परत म्हणटा आपूण ह्या खेपेक पणजी इलेक्शनाक बसतलो. सो दॅट इलेक्शन इज ऑब्वियसली गोइंग टू बी यू वर्सीस बाबूश मोन्सेरात इफ ही स्टिक्स टू हिज वर्ड. हाव आर यू लुकिंग एट दॅट थ्रेट? म्हाका दिसता तुवेंच म्हजो प्रश्नाचें आन्सर दिलें. तुवें ते इफ आनी बट घालें. इफ फाटले खेपे सांगिल्लें पूण तो सांताक्रूज गेलो म्हणून केलें जाल्यार कितें? तुवेंच म्हाका आन्सर दिलें न्ही. He sticks and he then he retracts. I mean, whatever it is. I mean, in a democracy, everybody has right to contest from wherever he wants. So, whoever contests, I will fight. If given a chance to me, म्हाका जर जबाबदारी भारतीय जनता पक्षान दिली, जाल्यार हांव डेफिनेटली लढटलो निवडणूक. आनी खंयची जबाबदारी दिली हांव तीय पार पडटलो. सो म्हाका पक्ष कितें दिता जबाबदारी ती डेफिनेटली हांव सक्सेसफुली पार. हाव आर यू लुकिंग एट बाबूश मोन्सेरात कॉन्टेस्टिंग इन पणजी? केदो व्हडलो थ्रेट तुका दिसता? काय थ्रेट दिसत ना? पणजेकार सुज्ञ नागरीक आसा. म्हाका दिसता हाज्या पयलीं पणजेकाराचेर खुबशे प्रयोग जाले आनी आमी आमच्या फक्त संबंधांतल्यान आमच्या कार्यांतल्यान मनोहर भाईच्या रिलेशनांतल्यान जे ताणें कार्य केल्लें पणजेक सकून ते प्रत्येक विस्तवातून एक म्हण आसा पळय हांव तुका बरी खबर आसतली निखारे गेले काय तशें आमी सदांच वचून आमकां लोकांचो पाठिंबो मेळ्ळो आनी हो पाठिंबो म्हाका दिसता संबंध आसा पळय संबंध आसप हे इज अ लॉंग टर्म रिलेशनशीप आमची जी लोकां कडेन आसा प्रत्येक कार्यकर्त्याची आसा आनी त्या जोराचेर आमी निवडणूक लढटा. आमी खंयच्या घोशणाचेर और समजा हांचेर लढना. आमी आमच्या कार्याचेर लढटा आनी लोकांनी आमकां पावती दिल्या. बाबूश मोन्सेरात कॅनॉट स्नॅच अवे पणजी फ्रॉम बीजेपी. नो इम्पॉसिबल. नो इम्पॉसिबल. यू आर दॅट कॉन्फिडंट? म्हाका लोकांचेर विश्वास आसा म्हज्या कार्यकर्त्यांचेर विश्वास आसा आनी त्या बळाचेर हांव हांगा उलयतां. इट इज नॉट पॉसिबल. बाबूशान कितली जरी पणजी जिखपाची हो विश्वास हो कॉन्फिडन्स हांव म्हजो न्ही म्हजे कार्यकर्ते आनी लोक हांच्या बळाचेर आसा. एक सदांच एलिगेशन जाता की सीसीपी भितर तुमी एकमेका कडेन झगडटात बट वेन इट कम्स टू अदर इलेक्शन ते मागीर असेंब्लीचे इलेक्शन जावं किंवा झेडपी जावं नॉर्थ गोवा झेडपी तुमकां बाबूशान सपोर्ट दिल्लो आसा पण सीसीपी येतना बाबूश आपूण एंटी बीजेपी म्हणटा तुमी बाबूशाक आमी एंटी बाबूश म्हणटात. सो लोकांक विश्वास बसना की खरेंच तुमी एकमेका बरोबर आहा काय विरुद्ध आहा ते. वॉट इज द रियल सिनारियो? लोक संपूर्ण सत्य जाणा लोकांक काय आमी सांगपाची गरज ना. वी आर फायटींग इलेक्शन. भारतीय जनता पक्ष हो सदांच लोकांचो पक्ष आसा. लोकां फुडें इलेक्शनाक वता. आमकां खंयचे तरी आतां कितलेशेच एक पक्ष आशिल्लो राष्ट्रीय पक्ष कितले इलेक्शनात लढूना आतां लढटा. फायनली पॉलिटिकल पार्टीचें अस्तित्व म्हणटा तें इलेक्शन लोकांचो विश्वास संपादन करप आनी त्या बळाचेर लोकांक बरें गव्हर्नन्स दिवप हो आमच्या पॉलिटिकल पार्टीचो एजेंडा आसपाक जाय. वन लायन एजेंडा. आनी आमी तो सदांच लोकां फुडें वता आनी लोक आमकां सदांच विश्वासान घेता विश्वासान आमकां वर्डीक दीत आसा. गेली 7 वर्सांतल्यान 6 इलेक्शनां आमी जिखतात आनी वाडीव मताधिक्यान जिखतात.
हाजो म्हाका दिसता अर्थ डेफिनेटली यू शूड ऑल्सो इंटरप्रिट इन अ व्हेरी पॉझिटिव्ह वे. व्हॉट इज दिस रिलेशनशिप, अँड आय कॅन आस्क दिस कॉन्फिडंटली टू MLA ऑफ पणजी. काल मेरेन मनोहरभाई पर्रीकार आशिल्ले म्हणटा तूं, आज तूं आसा. बाबूश आणि पणजी हांचे मदलें इक्वेशन कितें? बिकॉज इट लुक्स लायक ऑन ऑल अदर फोरम्स बाबूश हॅज व्हेरी कोझी रिलेशनशिप विथ BJP. CCPची I don't accept your statement of cozy relation. There is no cozy relationship at all. We consider him as a worthy opponent. That's all. You are not considering बाबूश एज तुमचो बरो मागपी, तुमकां सपोर्ट करपी, कारण ZP भितर ताणें तुमकां सपोर्ट दिल्लो आसा. नॉर्थ गोवा ZP तुमचो चेअरपर्सनूय आसा, बाबूशाचो सपोर्ट आसा. सो अशी परिस्थिती भितर जेन्ना तुमी लोकांक सांगतात नो ही इज जस्ट अ वर्दी ओपोनंट, दिसना विश्वास दवरपाक कुस्तार जाता म्हणून. कोण सपोर्ट दिता जाल्यार कोणूच घेवपाक ताका ना म्हणपाक शकना. दिस इज डेमोक्रेसी. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हॅव टू अंडरस्टँड वन प्रिन्सिपल. फायनली टू गिव अ गुड गव्हर्नन्स यू नीड नंबर्स. आनी जे जर मेजॉरिटी जर करपाक जाय, जर कोणाचो सपोर्ट घेवचो पडटा, जाल्यार म्हाका दिसता डेफिनेटली इफ ही हॅज ऑफर्ड सपोर्ट, नॅचरली एनी पार्टी वील टेक इट. एज लॉंग एज वी गिव गुड गव्हर्नन्स अँड द कंट्रोल लायज विथ BJP, म्हाका दिसना कितें तातूंत हें आसा म्हणून. आमी गव्हर्नन्स दिता, आमी बरो गव्हर्नन्स दिता, हातून कांय दुमत ना. बाबूश मोन्सेराताक घडये BJPची गरज आसत, BJPक बाबूश मोन्सेराताची गरज ना. इज दॅट वॉट यू आर सेइंग? गरज कोण कोणाची आसा म्हाका दिसता आय कॅनॉट गो इन दॅट डिबेट. कोणें जर सपोर्ट दिलो आनी जर ZP जर थंय जाली आनी BJP इज रुलींग अँड गव्हर्निंग अँड गिविंग गुड गव्हर्नन्स एट द जिल्हा पंचायत लेवल, दॅट शूड बी टेकन. इवन इन अदर सिनारियोस म्हणटा बाबूशाक what you are saying is बाबूशान सपोर्ट दिला, जेन्ना कोण सपोर्ट दिता तेन्ना उगीच नाक कित्याक म्हणप. इट्स अ फेर आर्ग्युमेंट. fair argument. Correct. But in that scenario, are you implying की बाबूशाक घडये BJPची गरज आसतात, BJPक बाबूशाची मातूय गरज ना? ते हांव ताजे वतीन हांव काय उलोवपाक शकना. सो यू हॅव टू आस्क द क्वेश्चन टू द कन्सर्न पर्सन ओनली. So you are making it amply clear that he is a worthy opponent. Definitely yes. Nothing more than that. Nothing more than that. Okay. दुसरो जो प्रश्न येता तो म्हळ्यार बाबूशान जे आपले पॅनल घाला आनी एक तुमी पॅनल घाला. इंटरेस्टिंगली दोगी जाणांनी सामकी दोन फेजी भितर तुमी लिस्ट 1 आनी लिस्ट 2 करून हें केलें. तातूंत मदीं बाबूश डिक्लेअर्ड बिफोर यू. डू यू थिंक ही हॅज गॉट सम हेड स्टार्ट? खंयचेच इलेक्शन ही रेस नसता. आय बिलीव इन दॅट. आमी इलेक्शनाक जेन्ना वता आमी फक्त इलेक्शनाच्या पयलो 1 म्हयनो पयलीं काम करना. आमचें काम, भारतीय जनता पक्षाचें काम हें सतत चालू आसता. पणजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक हें काम 365 days 24 hours चालू आसता. आमी लोकां कडेन फक्त इलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यानूच वतना. आमचें कंटिन्युअस तांचे कडेन रिलेशनशीप आसता, कंटिन्युअस संबंद आसता, कंटिन्युअस टच आसता. आनी म्हाका दिसना की इलेक्शन अशी रेस असली की डम्म करून ती गुळी मारली, धांवपाक चालू केलें आनी पयलीं कोण पावतले लायन क्रॉस करता जिखता, अशें नासता तें. लोकांचो विश्वास संपादन करप इज जस्ट नॉट अ वन्स टायम. इट टेक्स अ लॉंग पिरियड. काँग्रेसीच्या पॅनला कडेन तुमी कशें पळयतात? जस्ट स्मायलिंग. बट काँग्रेसीचे आर्ग्युमेंट आसता सामको की पळयात बाबूश आनी BJP एकूच. जर ह्या इलेक्शना भितर ओपोजिशन पॅनल म्हण आसा जाल्यार तें आमचें. दॅट इज द पॉस्चरिंग दे आर टेकिंग. हाऊ वूड यू रिप्लाय टू दॅट? आता 3 पॅनलां जाली, तुजी 2 3 जाली. आता त्या 2 मदीं ते एक्सचेंज चालूच आसता. म्हाका दिसता खंयचो तरी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्लो एका पॅनलान, तो दुसऱ्या पॅनलाचेर कॉन्टेस्ट करता. सो इन्फरन्स शूड बी ड्रॉन बाय यू. हांव आनी कितें सांगू तातूंत? कोण कोणाचें तूं म्हणटा तांचे भितर ते म्हणटा A टीम, कोण म्हणटा B टीम, कोण म्हणटा C टीम. आतां तांकां पयलीं डिसायड करून कितें जाय तें, मागीर आमी उलोवया. काँग्रेस सिरियस कंटेंडर असो कन्सिडर करतात तुमी ह्या इलेक्शनांतलो, और तुमकां फाटली काँग्रेसीन इलेक्शनां कॉन्टेस्ट केलीच ना, हांगा एक बेश्टेच ट्रायल एंड एरर मेथड ट्राय करतात, इतले पुरतोच आमी तुमी म्हत्व दितात हांगा? एज आय से, एवरी ओपोनंट फॉर मी इज अ वर्दी ओपोनंट. आय विल कन्सिडर एवरी ओपोनंट एज अ वर्दी ओपोनंट. सो काँग्रेसही आसा तातूंत. दे आर ऑल्सो फायटिंग इलेक्शन्स. विजय सरदेसाय बाबूशा बरोबर सारको थंय ताणें नॉमिनेशन फायल करता दीस पावलो. ताणें ताका जाहीर तेंको दिलो. ही वेंट विथ हिम टू फायल दी नॉमिनेशन. वाट चुकलो तो. कित्याक लागून? म्हाका दिसता जो मुद्दो घेवन तो फॉरवर्ड वता खंय तरी तो बॅकवर्ड आयलो. मार कापपी मनशा कडेन एसोसिएशन दवरप इज, म्हाका दिसता 2 पावलां तो खूब फाटीं गेलो.
लोकांनी हाजी नोंद घेतल्या. म्हाका दिसता लोक कितें ते डिसायड करतले. विजयाचो बाबुशाक सपोर्ट हाजो पणजे भितर कितलो इम्पॅक्ट जावपाक शकता? कितें तसो कांयच ना. लोक सगळे वळखतात, लोक शादूर आसात. कांयच इम्पॅक्ट जावपाक शकना. ताजे मुखारलो जो इशू आसा तो म्हळ्यार तुमच्या आमदारकेचो, जाका 1 वर्स कंप्लीट जाता. वील गो टू युअर असेंब्ली परफॉर्मन्स लेटर. द फर्स्ट थिंग इज मनोहर पर्रीकाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी, जंय ही बिकेम डिफेन्स मिनिस्टर अँड यू इनहेरिटेड इट. इट वॉज अ बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी. इनहेरिटेड न्ही. Inherited. No inheritance in I'm not saying you are selected. You are elected. Was elected, yes, definitely. But you are selected by Manohar Parrikar to get elected. I would put it that way. Again, it was a process of selection. There were people who were considered, and then म्हाका जबाबदारी दिली हांवें घेतली. अशी परिस्थिती भितर एक सदांच आरोप जाता आनी खूबदां आमी आयकलां की अजून सिद्धार्थ मनोहर पर्रीकाराच्या यू आर नॉट गेटिंग आउट ऑफ दी शॅडो. इज इट अ फॅक्ट? हाऊ डू यू बिकॉज बोथ ऑफ यू आर व्हेरी क्लोज. आणि एक गजाल हांव सामकी प्रामाणीकपणान मान्य करता की बेश्टे अशें उठले आनी शॅडोच्या भायर गेले अशें जावपाक शकना. हाऊ आर यू लुकिंग एट पर्सनली जेन्ना लोक अशे आरोप करतात की यू आर स्टील इन द अंडर द शॅडो ऑफ मनोहर पर्रीकर? हाऊ आर यू लुकिंग एट इट? कोण आरोप करता पळय तांणी विचार करपाची गरज आसा. I work as an individual. I have my own working style and I am trying to give my best to the city. म्हजे कडेन जितलें जाता इतलें हांव करत आसता आनी इट इज माय कमिटमेंट टू द सिटी, माय कमिटमेंट टू द पीपल. ज्या लोकांनी म्हाका मतां घाली, आतां टोटल वोटींग पॉप्युलेशन ऑफ पणजी आर माय वोटर्स, ऑल माय कॉन्स्टिट्युएंट्स, आनी आय एम committed to their welfare of the city. That is in front of me and I am walking in that path. Now whatever people call it, म्हाका कितें आसा, आय टेक कन्स्ट्रक्टिव्ह क्रिटिसिजम. पर्सनली कशें पळयता? कारण एक कितें आसता जेन्ना एक मनीस 2 दशकां त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार आसता, विरोधी पक्ष फुडारी आसता, मुख्यमंत्री जाता आनी मागीर देशाचो संरक्षण मंत्री जाता, ती कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुजे कडेन येता तेन्ना काय पगडो जो आसतलो तो आसतलो, काय अपेक्षा लोकां कडच्यान आसतल्यो. एक ताजी स्वताची स्टायल आशिल्ली, तुजी स्वताची वर्किंग स्टायल आसा, लोकांची कितें तरी अपेक्षा आसतात की ही ज्यो सगळे गजाल आसा ती कशी मॅनेज जाता? खंयच्याय मनशाक जर बरो एडवायस मेळत, बरो कन्स्ट्रक्टिव्ह पॉझिटिव्ह एडवायस मेळत, म्हाका दिसता त्या मनशान घेवपाक जाय. ही शूड एब्झॉर्ब इट, इम्प्लिमेंट इट. म्हजे कडेन म्हाका मनोहरबाई असलो एक कन्स्ट्रक्टिव्ह आयडियाज दिवपी म्हज्या फाटल्यान आसा. आमचे मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर म्हाका सदांच कॉन्स्टंटली गायड करता. ऑल द सिनियर मिनिस्टर्स, आय कीप ऑन गोईंग टू देम for whatever advice, whatever work I have got, and they always help me. हांव तांचे कडेन पयलीं बसून इंटरॅक्ट जाता आनी म्हजें एक नातें जाल्लें आसा. आय थिंक this doesn't amount to working under anybody's shadow. It is like taking everybody together. I mean, हांव सगळ्यांचे म्हाका जर पॉझिटिव्हली कितें तरी मेळटा जाल्यार डेफिनेटली इट हॅज टू बी टेकन आनी गिवन बॅक टू द सिटी. एक गजाल जाता आरोप आनीक आय वूड लायक टू आस्क यू दिस, कारण बिकॉज यू आर द बेस्ट पर्सन टू आन्सर दॅट. Being close to Manohar Parrikar, MLA of Panaji, सगळे जाण म्हणटात की मनोहर पर्रीकार शुक्राराक सांजे किंवा शेनवारा सांजे येता अँड ही प्रॅक्टिकली रन्स ही इज द डी फॅक्टो सुप्रिमो ऑफ द गव्हर्नमेंट अँड ही रन्स इट. सगळे लोक म्हणना देर आर सम वेस्टेड इंटरेस्ट हू डजंट वॉन्ट टू लुक एट गोवाज प्रोग्रेस पॉझिटिव्हली. म्हाका दिसना खंयचेच. आमचो मुख्यमंत्री इज व्हेरी केपेबल and I am working under him and I have seen him work. He is performing good and Goa is on a proper path. There is no weekend government. No. There is no weekend government. No. So Manohar Parrikar जेन्ना गोंयांक येता तेन्ना तो सरकाराची फायली घेवन बसना. ताका इतलो थंय दिल्लीक लोड आसा. पयलीं म्हणजे खंय विकेंडाक येता तो वाडो. ताजी फॅमिली आसा हांगा, ताकाय नातू आसा. एवरीबडी वूड लायक टू बी अटॅच टू हीज फॅमिली. केन्ना तरी पळोवपाक जाय. बट वेर डज ही कम? म्हाका दिसता कोणाचे आरोप करतात आनी फाटल्यान पळोवपाक जाय की बाबा हो कितलो येता हांगा, म्हयन्याक एकदां आयलो, ही स्पेंड्स टायम विथ हिज फॅमिली, देर इज नथींग रॉंग इन दॅट. बरोबर. सो आय थिंक दॅट इज अ बेजीक थिंग ऑफ एनी ह्युमन बींग. अशी परिस्थिती भितर असेंब्ली भितर जेन्ना गेलो तेन्ना फाटली असेंब्ली इलेक्शना भितर इट बिकेम लिटल हिटेड and it became little heated because of after your speech, because of your comments. How did you take it?
जेन्ना सगळे जाण तुजेर तुटून पडले हांव कितें करता तें मनांतल्यान करता आनी म्हाका पयलीं म्हणजे तो तोपी तूं म्हणजे एक उलोवप आनी एक करून दाखोवप म्हाका पर्सनली पटना. म्हाका पडटा तें हांव करून दाखयता आनी उलोवन वता. म्हाका दिसता खुबशे जाणांक तें लागलें. हांवें कितें सांगिल्लें पळय, हांवें कितें उलयलें आनी परहॅप्स इट हॅज कम आउट ऑफ दॅट फ्रस्ट्रेशन. How have you taken it when so many members in the house pounce on you practically? How have you taken it? You feel that तुगेले खंय तरी मांडपाक चूक जाली किंवा तुगेले खंय तरी मांडपाक you went little overboard which hurt all of them? No, Have you introspected on that? I don't think anybody was hurt. See, everybody should take criticism positively. If I have hurt anybody in the house, I have gone to the leader of the opposition and I have explained to him that how एक भावनीक हातूंतल्यानय उलयलो पूण हांव कितें उलयलो तें म्हज्या मनांतलें उलयलो. फॅक्ट्स उलयलो हांव उलयलो ते फॅक्ट्स आनी फिगर्स घेवन उलयलो. हांवें काय म्हजें घडोवना. म्हजे कडेन फिगर्स आशिल्ले फॅक्ट्स आशिल्ले आनी बेस्ड ऑन दॅट आय स्पोक. देर वर डिबेट्स which were carried out in the house when the August house the members of the house debated on one issue and immediately the next issue they turned over. It cannot happen like that. म्हाका दिसता खंय तरी आमी सातत्य दवरपाक जाय. ती आमची डेमोक्रेसीचें देवूळ म्हणटा आमी. देवळांत वता तेन्ना म्हाका दिसता सगळ्या मेंबरांनी थंय कितें तरी एक पावित्र्य राखपाक जाय त्या देवळाचें. आनी म्हाका तरी दिसता आय मे बी द जुनियर मोस्ट आय एम द यंगस्ट फॅमिली आय डोंट नो पूण एवरीबडी हेज टू पावित्र्य सगळ्यांनी राखपाक जाय. हांवें राखपाक जाय तशें सगळ्यांनी राखपाक जाय. आनी टू सायडेड हें आसता पळय म्हणजे एक उलोवपाचें दुसरें उलोवपाचें म्हाका तरी पटना. Many of them alleged you of being arrogant. की तूं उलयतना खूब एरोगंट उलयता. तुजे शब्द एरोगंट आशिल्ले, तुजो टोन एरोगंट आशिल्लो. दिस इज नॉट दी वे यू शूड स्पीक. नाशिल्लें. ना. You are very clear about it. I am very clear about it. If I hurt somebody, I am willing to apologize. म्हणून हांव एक सांगपाक सोदतां की जे हांव उलयलां ऑल वर बेस्ड ऑन द फॅक्ट्स एंड फिगर्स आनी हांव मनांतल्यान उलयलां. म्हाका कितें दिसता तें उलयलां. म्हजें गोंया बद्दल आशिल्लें प्रेम ताजे माध्यमांतल्यान जे पळय म्हजे तकलेंत विचार आशिल्ले ते उलयलां. And these are facts which I have put in front of the August House. It is up to the August House to debate. But you are not arrogant. I am sorry. You are not arrogant. दोन गजाली म्हाका फाटली अधिवेशनांतले मुद्दम विचारपाक ऑन टू कॉन्ट्रोवर्शियल इश्यूज वेर यू टूक अ स्टँड. पयली जी आशिल्ली ती डिफेन्स एक्सपोची वेर यू म्हाका दिसता ज्या मंत्र्याक तें लागता ताजे परस चड फर्म स्टँड तुवें घेतलो की ही गजाल गरजेची. हातूंतल्यान आमी एक एक्झिबिशन इंडस्ट्री सारकी गजाल हें करपाक शकतात आनी तातूंतल्यान मुखार वचपाक शकतात. यू पुट फोर्थ युअर थॉट्स व्हेरी क्लियरली. डिफेन्स एक्सपो सारको जेन्ना विशय येता थंय लोकांची ओपोजिशन आसता. आजूय आमी पळयलां आतां इन्स्पेक्शन करपाक गेले तेन्ना लोकांचो जमाव आयलो, ओपोजिशन आयलो एंड यू टूक अ व्हेरी इन युअर वे कन्विन्स्ड प्रिंसिपल स्टँड. हाव टू गो अहेड इन सच कायंड ऑफ सिच्युएशन when you have a principled convinced stand and there is a public opposition on the ground? हांव एक खंय तरी सांगपाक सोदता की गोंयकारां मदीं म्हाका नाका ही मेंटेलिटी तयार जाता. स्लोली जग आमचे कडेन पळयतना नेगेटिविटीन पळोवपाक जायना हें म्हजें मत. आमचे फ्युचर जनरेशन आमचे युवा वर्ग तांकां जर मिनिंगफूल एम्प्लॉयमेंट जाय पडटलो, एक एंटरप्रेन्योरशीप डेव्हलप जाय पडटली जाल्यार खंय तरी आमी बॅलन्स्ड व्यू घेवचो पडटलो. प्रत्येक गोष्टीक ऑपोजिशन करून आमकां चलचें ना. जी वायट गोष्ट आसा ती वायट गोष्ट ओपोज करपाकच जाय. डेफिनेटली इट हॅज टू बी ओपोज. पूण जी बरी गोष्ट आसा ताका अभ्यास करून ताचे कितें फायदो, ताचे कितें बेनिफिट्स येता, आमकां कितें मेळटलें तातूंतल्यान आमच्या युवा पिढीक कितें मेळटलें, आमच्या फ्युचराक कितें मेळटलें हें सगळें चिंतून आमी निर्णय घेवपाक जाय. जस्ट बिकॉज कोण तरी ते उठ्ठा आनी म्हणटा ना डिफेन्साक कित्याक जागो दिलो. डिफेन्सूय आमचेंच. पयर हनुमंतप्पा पेड्ड्यार जालो एवालांचीन. कोणाक लागतालो तो? तुका आनी म्हाकाच लागतालो. तो बावडो ते 19,000 फिटाचेर -45 डिग्रीज थंय न्हिदिल्लो आनी थंय एवालांच येवन ते 9 जाण पेड्ड्यार जाले. आय सॅल्यूट देम. ना म्हणपाची वृत्ती कमी जावपाक. ना म्हणपाची न्ही, अभ्यासून ना म्हणा. उठले खंय तरी हिरा पेट्रोल पंपा फाटल्यान वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट येता थंय तो नाका. आतां एनजीटीनूच क्लियर जजमेंट दिला इट्स अ पॉलिटिकली मोटिवेटेड केस म्हणून. खंय तरी तो वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट येता आमचो कलंगूट सालिगांव तोय नाका. म्हणजे बरें म्हणजे वेस्ट ट्रिटमेंट करपाचें कितें, खंय उडोवपाचें ती. म्हणजे हांव प्रतिप्रश्न विचारपाक सोदतां की बाबा आमकां जर वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांटूय नाका जाल्यार आमी करपाचें कितें. वेस्ट जनरेट जातलीच. ट्रीट नाका काडपाकूय जाय,
ट्रिटी करनाका म्हणटा जाल्यार करपाचें कितें हे कन्स्ट्रक्टीव सोल्युशन्स दिया नाका जाल्यार कितें नाका हे ना. म्हणटना कितें जाय तें सांगात. प्रत्येक गोष्टीक ऑपोजिशन नाका आणि हे म्हणटना कितें जाय तें ऑपोजिशन सांगा. ऑपोजिशन करतना हे थोडेच मोजकेच लोक येता आनी ओपोज करता म्हणजे गोंयकार म्हणजे आमी गोंयकार 15 लाख गोंयकार आसा हांगा गोंयकारांनी सांगू न्ही. दुसरी गजाल माडाची जरी तूं उबो रावन सांगलें की हें आपणी फाटली विधानसभेक काडिल्लें आपल्याक सांगलें फाटी घे आनी हांव सरकार कायदो हाडटा माडाचेर केदो व्हडलो इशू जाला आमकां सगळ्यांक खबर आहा. म्हाका दिसता माडाचो विशय हो क्लियर आसा. माड हे एग्रीकल्चरल ट्री आमी माडाक रोयता कवातोप जो आसता तो आमी विकतो घेता नाल्यार आमी नाल्ल स्पेशल बरे नाल्ल काडून ते किल्लोवपाक घालता तातूंतल्यान कवातो तयार जाता तो आमी रोयता आनी रोयता खंय घरा कुशीक आमचे बांदार असल्या जाग्यांनी रोयता ज्या जाग्यार मनीस वता ज्या जाग्यार हॅबिटेशन्स आसता. माड हो केन्नाच रानांक जायना. तूं काणकोणचो काणकोणा रान आसा थंय रानांक केन्ना माड पयल्या रान न्ही रान आमचो माड जो आसा हो एक एग्रीकल्चरल ट्री. इट कॅनॉट बी क्लासिफायड अंडर फॉरेस्ट्री फॉरेस्ट एक्ट. एक म्हणजे रानांक जायना दुसरें म्हणजे तो शेतकरी रोयता मुद्दम रोयता आनी रोवपाक ताका रिजन आसता कित्याक ताका ते मॅक्झिमम प्रोड्यूस जाय आसता. ताका आयज हो माड 100 दिता जाल्यार फाल्यां जर 2 वर्सांनी जर बरो माड आयलो एक 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी जाल्यार तो 300 नाल्ल दिवपाचो जाल्यार डेफिनेटली शूड मूव टुवर्ड्स दॅट. अँड दीस अमेंडमेंट इज इन लायन विथ द फार्मर्स डिमांड. फार्मर्सांनी आमच्या माड रोवपी शेतकऱ्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलां की बाबा आमकां हो बरो आमी मागला हो आनी तांच्या डिमांडाचेर हो अमेंडमेंट आयला. ओके. आनी अपप्रचार असो जाता की कोणा तरी ताका तण म्हणलें म्हणून खंयच्यान आयलें हें तण आमी केन्नाच तण म्हणूं ना. आमी हाजेर क्लियर आसा. हांवें हाडिल्लो अमेंडमेंट तो काजूय आशिल्ले काजूकूय एक्झेम्पशन आसा. काजू इज ऑल्सो नॉट फॉरेस्ट्री. आनी हाजो अर्थ असो न्ही की त्या वन एरियांतल्यान जर काडलो जाल्यार सर्रास कोणी मार मारपाक शकता. म्हणजे आतां म्हाका दिसता असेंब्ली जावन म्हयनो जालो बरोबर कितले मार कापले म्हणजे अशें पिक्चर तयार करप की सगळे कत्तल करता. हांगा गोंयकार गोंयकार म्हणून एक दीस कट्ट करून गोंयकारूच काबार केले आनी फाटल्यान उडयलें. आतां फॉरवर्ड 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 हाजे फुडें कितें बॅकवर्ड येतलें म्हाका खबर ना. लास्ट प्रश्न म्हजो 2 प्रश्न क्विकली सारके. पयली गजाल जेन्ना तुमी रायबंदरा आतां घोवाकांनी बायलेक तिकेट दिला बाबुजाच्या कॅम्पांतल्यानी आवाज येवपाक शकला की तुमी आमकां फॅमिली राज म्हणटाले आतां हें तुमची फॅमिली राज न्ही काय म्हण. न्ही म्हाका दिसता कार्यकर्ते आसता तेन्ना आमी घोव बायल म्हणून कार्यकर्त्या कडेन पळयना. आमचे कोण जे पक्षाचे कार्य फुडें व्हरता ते बायल मनीसय आसता एक एकदां ते फॅमिली राज न्ही. आयकय म्हजें आतां म्हजो बापूय आमदार आशिल्लो. म्हाका हांगा जबाबदारी जी पक्षान दिली की आमदाराची निवडणूक लढ म्हणून ती म्हज्या पयलींचे पास्ट पळोवन दिल्या ना. हांव पक्षाक लागून कार्य करता कार्यकर्तो आसा सगळे बाकीचे कार्यकर्त्यांनी हाका तेंको दिलो म्हणून म्हाका जबाबदारी दिली. म्हाका दिसता कार्यकर्त्याक जर तुमी खंय फुडें काडटा जाल्यार ताजे कडेन घोव बायल म्हणून पळोवपाची गरज ना. कोण कार्य करता कार्यकर्तो आसा तो आमी पळयता. दॅट इज द बेजीक दॅट इज नॉट फॅमिली राज. फॅमिली राज म्हणजे आमी कोणाक ते परक्याक दिवना आमच्या कार्यकर्त्याक दिल्या. अशें न्ही की न्ही म्हणजे बायलेन म्हणजे घोव काम करता पक्षाचें आनी बायल काम करता पक्षाची हाजे अर्थ तांकां घोव बायल म्हणून तांकां सेपरेट दवरप. आयकय पळोवपाचो दृश्टिकोन सिंपल आसपाक जाय. जो पक्षाचो कार्यकर्तो जो कार्यकर्त्या मदीं आसा ताका पक्ष कॅन्डिडेट कोणाक तरी कोणाची बायल किंवा कोणाचो घोव म्हूण तिकेट दिला कार्यकर्त्यान ताचें कार्य पळोवनूच आमी तिकेट दिल्या. सिद्धार्थ बाब खबर आहा प्रचाराक बिजी आशिल्ले तरी आसतना आयल्या ती मुलाखत दिली. थँक्स लॉट. इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू. नायस हियर टू.